हांच्या वतीन आयच्यो दोन कार्यावळी, एक गोवा मायल्स मल्टी मॉडल ॲप लॉन्चिंग आनी दुसरें गोंयचो गोंयचो टॅक्सी पात्रांव ह्या स्किमीचो एग्रीमेंट सायनींग. ह्या खासा सुवाळ्याक आमच्या मदीं आसात आमचे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर बोमाबीन गुदिन्हो, के टी सीचे चेअरमॅन बाप उल्हास नायक तुयेकर, उत्कर्श दबाले, त्याच बरोबर के टी सीचे डायरेक्टर, ट्रान्सपोर्ट डायरेक्टर, बाकीचे सगळे व्यासपीठाचेर आशिल्ले मानेस्त, म्हज्या समोर आशिल्ले बाकीचे सगळे मानेस्त, म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो. सगळ्यांत पयल्यात पयलीं गोवा मायल्सचे उत्कर्श दबाले आनी तांचे डायरेक्टर्स हांचे हांव खूब खूब अभिनंदन करतात. तुमी नेटान ताळयो वाजून तांचे अभिनंदन करात. गोंयच्या ट्रान्सपोर्ट क्षेत्रांत एक नवीन क्रांती घडोवन हाडपा खातीर वॉक सुरू केल्लो प्रयोग. हांव परत एकदां सांगतां की तांच्यांनी दबालेनूय एक्सप्लेन केलें, माविनानूय एक्सप्लेन केलें. आमी लास्ट मायल कनेक्टिविटीचेर उलयता. लास्ट मायल ट्रान्सपोर्ट जो आसा गांवा पर्यंत पावपा खातीर आयजूय बी म्हाका खबर आसा की गोंयांत प्रत्येक गांवांत पावतलो आसत जाल्यार आमची बस पावली काय बसीच्या ताज्या फुडें घरा कडेन ताज्या पावप हें कठीण आसा. 2 ते 2.5 किलोमिटर आयजूय बी थोड्या जाणांक एक तर मोटरसायकलीक व्हरोन येवचो पडटा नाजाल्यार चलत येवचो पडटा. ही स्थिती आयजूय आसा हाजी जत्राय म्हाका आसा. आनी निश्चीत रित्या आमची दोनूय स्कीम लॉन्च करता आसतना म्हणजे गोवा मायलचो ॲप लॉन्चिंग, ह्या ॲप लॉन्चिंगच्या कार्यक्रमांतल्यान बस, आयदर टॅक्सी, रिक्षा किंवा पायलट आयदर ऑफ एक व्हेकल घेऊन आपल्या घरापर्यंत कोणी पावपाक शकता. म्हणजे गोंयात येवपी टुरिस्ट असतलो किंवा समेस्त गोंयकार असतलो आपल्या घरापर्यंत पावपाच्या ह्या फॅसिलिटीचो आयच्यान पणजेंतल्यान आम्ही शुभारंभ करता. म्हाका खबर आसा इट इज व्हेरी डिफिकल्ट टू मेंटेन अँड ऑपरेट दीस ॲप आनी टू मेंटेन अँड ऑपरेट दीस स्कीम. पण हे शिवधनुष्य गोवा मायल्स ह्या कंपनीन म्हणजे आपणोवपाचें ठरयलां. गोवा मायल्स ह्या प्रायवेट कंपनीन हे इम्प्लिमेंट करपाचें ठरयलां. थोड्या वेळा पयलीं आमी प्रत्येक रिक्षाचें लॉन्चिंग केलें, आमी मोटरसायकलचें लॉन्चिंग केलें, आमी टॅक्सीचें लॉन्चिंग केलें आनी बसीचेंय लॉन्चिंग केलें. ह्या कंप्लीट सिस्टमान ह्यो चारूय गाडयो येतल्यो आनी तातूंत करून सगळ्यांत महत्वाचें कितें आसा, आमी कित्याक म्हटलां की विकसीत भारत 2047 करता आसतना विकसीत गोंय जावचें आनी हें विकसीत गोंय करपा खातीर अशा पद्दतीची मल्टी मॉडल ट्रान्सपोर्ट फॅसिलिटीज आमकां एवेलेबल जाय म्हणून गोंय सरकारान ताज्या बरोबर आज टाय अप करपाचो ठरयला. हातूंत 2-3 गजाली ज्यो जातल्यो त्यो तुमच्या मुखार दवरतां. इट इज इन रियल टायम ट्रॅकिंग जातलें, कितल्या वेळान आपल्याक बस मेळटली, कितल्या वेळान आपूण घरा कडेन पावतलो, म्हणजे म्हाका वचपाक डिस्टन्स कितलें लागतलें. इट इज अ रियल टायम ट्रॅकिंग हाका आमी म्हणटा. वीच इज एन अदर दुसरो बेनिफीट कितें जाल्यार वीच इज एन इंटिग्रेटेड पेमेंट. आमकां बसकाराक जे पयशे काडून दिवचे पडटा ते पयशे काडून दिवपाची गरज ना. इदर आय डायरेक्टली आय कॅन पे फ्रॉम द बाय रुपी पे किंवा मोबायला वयल्यान म्हज्या डायरेक्टली हांव पेमेंट करपाक शकतलो. पेमेंट कसलो कसलो, बसीचो पेमेंट, टॅक्सीचो पेमेंट, रिक्षाकाराचोय पेमेंट, इवन दो मोटरसायकलकाराचो पेमेंट सुद्दां आमी एपा वयल्यानूच पेमेंट करतले. आनी ह्या सगळ्या जाणांक पेमेंट म्हणजे त्या ॲप सिस्टमींतल्यान गोवा मायल्स कंपनी तांकां पेमेंट करतली. तेज्या उपरांत थर्ड थींग इज एन सिम्प्लिफायड बुकींग. आज पर्यंत आमकां जर टॅक्सी जायी जाल्यार बस स्टँडाचेर देंवतलो आनी हांव टॅक्सी पळयत रावतलो, खंय आसा रे टॅक्सी, टॅक्सीकाराक आपोवन हाडटलो, मागीर टॅक्सीकारा कडेन बार्गनींग करतलो, तुका कितले पयशे, म्हाका कितले पयशे, ते मागीर हांव चड मेळना दुसरी मेळटा जाल्यार पळयतलो. तें ना, ऑलरेडी रेट डिसायडेड आसा. पर किलोमिटर रेट टॅक्सीचो ठरलेलो आसा, पर किलोमिटर रेट रिक्षाचो ठरलेलो आसा, पर किलोमिटर रेट पायलटाचोय ठरलेलो आसा. आनी हें सगळें करता आसतना आमी नवीन गाडयो इंट्रोड्यूस करिना. परत एकदां सांगता, हें सुरू जायना फुडें रोखडेंच लोकांच्या तकलेन घालतले, आरे तुजी मरे मोटरसायकल आतां बंद जातली आ ताका विरोध कर, तुजी रिक्षा मरे बंद जातली ताका विरोध कर. कोणाचेंच बंद करपाचें गरज ना. आमी कॉन्फिडन्सान घेतले, हांवें ताका ऑलरेडी सांगलां, पणजे बस स्टँडार आसपी म्हजे पायलट भाव, पणजे बस स्टँडाचेर आसपी म्हजे रिक्षाकार, पणजे बस स्टँडाचेर आसपी म्हजे टॅक्सीकार, हांकांच विश्वासान घेतले. ते पणजेचे आसुनी, म्हापशाचे आसुनी, मडगांवचे आसुनी किंवा काणकोणचे आसुनी किंवा पेडणेचे आसुनी, जे थंय एग्जिस्टींग काम करता
तांकांच विश्वासान घेवन तेच लास्ट मायल कनेक्टिविटी करपा खातीर मदत करतले. नवीन लोक येवचे ना. हांव परत एकदां सांगतां,